Protesters from Mirabag met BJP State President Damu Naik to raise concerns over the Bandara project in the area. The meeting focused on the impact of the project on local residents, with strong objections put forward. After hearing their grievances, Naik assured that the issue would be addressed and resolved within 2 days. एक असं त्यांच्यानी मिळून आपले सगळे म्हणणे आणि डिक्टो म्हणजे ते डे 1 पासून आतापर्यंत जो तांचो धरणे आंदोलन आणि तांचे संदर्भात टेक्निकल जे कितें सगळे तांचे भय आणि तांचे कितें वास्तव आसा तें सगळें तांचे कडेन मांडलें आनी त्या संदर्भात हांवें तांकां सांगलें की परत एकदां ह्या हातूंत भितर हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां, मिनिस्टरा कडेन उलयतां, कन्सर्न सगळ्या कडेन एकदांच उलयतां, कारण शेवटी अदरवायज हे सगळ्यो गजाली टॅक्निकल आनी त्यो आसा ते मुख्यमंत्र्याक की खबर आसा आनी तो प्रश्न आसा कितें तो सुटावो करतले आनी तांकां योग्य आसा तो तांकां न्याय जस्टीस तांकां मेळचो. पण खंय तरी तांकां प्रेजेंटेशन दिवपाक WRD तेय खंय तरी तेंचे आन्सर करपाक फेल जाल्ले, कितें दिसता तुमकां अशें? कशें आसा की म्हाका टॅक्निकल पॉयंटाचेर हांवूय तितलो एक्सपर्ट न्ही. जर एक्सपर्टच जर त्या टायमाचेर जर तांकां जर तांच्या प्रश्नाची उत्तरां जर दिवंक जर शकले ना, देन इट इज अ फेलर फ्रॉम अवर पार्ट. सो तें हांवूय ओपनली मान्य करतां आनी तातूंतल्यान तें तांचे कडेन जालें एकदां आनी तांणी मुख्यमंत्र्या कडेन बसका करची. दामू नायकाक मेळपा आयले तर तुमकां ताणें आपयल्लें, कितें सांगलें? हय, आयज आमकां जें आमचें डेलिगेशन आसा तांकां ताणें आपयल्लें. आयज थंय तेज्या जे घरा कडेन रेजिडन्सार आमची तेजे कडेन मिटींग जाली आनी आमचे जे इश्यूज आसा आमचो जो जे बंधाऱ्याक लागून जे आमी इतले दीस बसले आनी आमी कित्याक लागून हे ओपोज करता हें आमी ताका सविस्तर सांगून दिल्लें आसा. आनी तशें आमकां तेंचे कडल्यान एक एश्युरन्स येयला की हे 2 दीस भितर कितें तरी आपूण ह्या इश्यूचेर कितें तरी तोडगो काडटा आनी हो इश्यू खंय तरी रिजॉल्व करपाचो आपूण प्रयत्न करतलो अशें म्हणून आमकां ताणें एक आश्वासन दिल्लें आसा. Like, subscribe and get notified.